विजयान आपल्या पक्षाची तुळा आफ्रिकन जुव्यावयल्या काबो वेर्दे ह्या ल्हान राष्ट्रा कडेन करतना गोवा फॉरवर्ड पक्ष जरी ल्हान आसलो तरी पक्षाची घटमूट इच्छाशक्ती आसा अशें सांगलें. भारताक अजून लेगीत फिफा विश्वचषका खातीर पात्रताय मेळूंक नाशिल्ल्यान ताणें दुख्ख उक्तायलां. मजगतीं, फुटबॉल हो गोंयचो मुखेल खेळ जाल्ल्यान ह्या खेळाक चड प्राधान्य दिवपाची गरज तांणी उक्तायली. सरकारान गोंयांतल्या फुटबॉलाची मुळाव्या साधन सुविधांचो दर्जो सुदारपाचोय तांणी उलो मारलो. हांव आपण काल रातचो सकाळी फुडें 3:30 मॅची उठून अर्जेंटिना काबो वेर्दे जी 3-2 जिखल्या ती मॅच हांवें पळयल्या. काबो वेर्दे म्हणल्यार सावथ गोवा, 5,60,000 लोकसंख्येचो देश, तो थंय पावता, वर्ल्ड चॅम्पियनाक हालयता. एक सायडीन म्हाका अर्जेंटिना जिखलें तें बरें दिसलें, कित्याक हांव अर्जेंटिना जाल्लो म्हणून. पुणून काबो वेर्दे म्हणटा ताणें लोकांचें काळीज जिखलें आनी दाखोवन दिलें की ल्हान देश पसून जंय will power आहा, ल्हान पक्ष आमचो, will power जर आसली जाल्यार आमी फुडें वचून लोकांचें काळीज जिखूंक शकता म्हणून. हें तांचें जाता आनी आमी विकसीत भारताच्यो खबऱ्यो उलयतात, आमी विश्वगुरूच्यो खबऱ्यो उलयतात आनी अजून मेरेन आमी वर्ल्ड कप क्वॉलिफाय जावंक शकना. हें आमी शेण खावपाचें, हें देशाची आमची लज आनी आमी खंय फुडें पावचे ना अशें दिसता म्हाका हें. आनी गोंयाचो व्हडलो रोल आहा तातूंत. गोंय स्टेट स्पोर्ट is football आनी थंय फुटबॉलाचो ग्रावंड काडून कोणाक आनी कोणाक दिता, हाका दिता, ताका दिता, हें कितें जालें ना? फुटबॉल टॅलंट नर्सरी आमचे सालसेत फुटबॉल क्लब असल्यांक सपोर्ट करून थंयच्यान ट्रेनींग जावंक जाय, नाजाल्यार आमी हांगाच उरतले. बारीक बारीक देशात जिखिल्ले आहा, फुडें पाविल्ले आहा, ते पळोवन म्हाका म्हाका दिसता आमी सगळे भारतीयांक लज दिसतली, खंय पावल्या काय म्हणून आमी.